म्हजें नांव फादर सिप्रियानो दा सिल्वा आनी पणजेचे इगोर्जेचो हांव गवळी. आज खुशालकायेन आमी माडयेचेर आशिर्वाद घाला आनी ओत्मीक तयारी सायबिमांचे परबेक आमी केल्या. ही एक पारंपारीक परब आनी आमकां पणजेकारांक एक नवीच उर्बा, उमेद आनी एकचार हाडटली परब. खुशालकायेन हे 10 दीस खंयच्यानूय सोंपतले आनी हे 10 दिसांची आमची आत्मीक तयारी आमी करतले हे आमचे सर्गींचे आवयक मान दिवन. हे वर्स आमचे उत्सवीक वर्स. ही इगोर्ज सुरू जाल्यार 425 वर्सां भरतात आनी ह्या उत्सवांत आमी वांटो घेत आसतना देवाचे उपकार आठयता. फाटलीं 425 वर्सां ह्या गांवच्या लोकांची सेवा आमी करीत आयल्या. ह्या वर्साक आमचो विशय जावन आसा आमी बोरवंशाची यात्रेकारां आनी सायबीण माय बोरवंशाची माता सांगाताक आमी तिका घेवन आमचें जिवीत सर्गीच्या वस्तूचेर दवरून सर्गीची वाट चलता. म्हणटून सगल्यांक पणजेकारांक आमचो उलो तुमी येवंक आनी सायबीण मायचें दर्शन घेवंक आनी तिचो आशिर्वाद घेवन हे आमचें सोबीत राजधानी हें आमचें गोंयचें शार तिचे देवाचो आशिर्वाद माय मारीच्या आश्रयाखाल आसूं. ह्या वर्साक आमी एक हिंदी भाशेन मीस दवरला परबे दिसाक 8 डिसेंबराचेर. तशेंच दिसपट्टी 1 वर 15 मिनटांचेर दनपारां ऑफिसांनी काम करतले लोकांक आमी मीस दवरला. तांणी येवन बरे भाशेन मिसांत वांटो घेवन सायबीण मांयचो आशिर्वाद घेवन आपलो वावर आनी आपलें कुटुंब सायबीण मांयच्या आदारान बरे भाशेन चलोवंक. तेच बरोबर आमी बोर घातला ह्या वर्साक श्रिश्ती सांबाळून. श्रिश्ती सदांच 5वी आसची. श्रिश्तीची सांबाळ करचो सगल्यांनी. ती आमची मातृभुमी आनी ही भुमींतल्यान आमकां सगलो आशिर्वाद देवाचो मेळूं. ही परब आमी करता आसतना क्रॅकर्स, बॉम्ब्स कसलोच प्रदूशण हाडपी वस्तू वापरचे ना आनी आमची ही एक सॅक्रिफीस आमी भेटयतले आमच्या श्रिश्ती पासून. ही श्रिश्ती सदांच नितळ आमचें पर्यावरण नितळ सांबाळूंक आमचो हुस्को हो हुस्को मनान धरून हे परबेंत खुशालकायेन वांटो घेवया. सगल्यांक तुमकां गोवन रिपोर्टरा वयतल्यान देवाचो आशिर्वाद आनी सायबीण मांयची बेसांव हांव दितां. देव बरें करूं. फादर आयज 6 वरांचेर तुमची माडी जाल्ली आहा. फाल्यांच्यान 9 स्टार्ट जाता. 9 टायमींग कितें हांव मातशें सांगचें. 9 टायमींग अशें सकाळीं 7 कोंकणींतल्यान मीस, 8 वरांचेर अंग्रेजींतल्यान मीस आनी पिलारचे पाद्री देवाचें उतर परगटून घेतले. 1 वर 15 मिनटांचेर 1:15 कोंकणींतल्यान मीस ऑफिसांत वयतल्या लोकांक आनी सांजे 5:30 तेर्स आनी ते उपरांत मीस 9 मीस. फाल्यां रायतूचे सेमिनारीचो प्रोफेसर फादर दानियल फेर्नांडीस देवाचें उतर परगटून घेतलो आनी अशी एवरी डे वी वील हॅव प्रीस्ट कमिंग टू प्रीच द वर्ड ऑफ गॉड. थँक्यू फादर.